खतखते करता पाव कप चणे घेतलेले ते उदक घालून रातभर भिजत दवरलेले। भाजी घेतल्या माडी, सुरण, बीट, गाजर, आळवाच्यो मुंडल्यो, कणगां, नवलकोन, मोखो, मुळो, दुदी, काट्या कणगां, केळे आनी आमाडे। कुकरान 2 कप उदक घालून चणे घालता आनी शिजोवन घेता। 1 शिटी काडटा पयलीं। सगळ्यो भाजयो चिरून घेता आनी आतां कुकरान सगळ्यान पयलीं स्वीट कॉर्न घालता आनी ताका 1 शिटी काडून घेता। भाजी चिरून सेपरेट दवरूंक जाय। चड टायम लागता ते पयलीं घालूंक जाय आनी रोखडी शिजता ती मागीर सेपरेट घालपाक जाय। आतां स्वीट कॉर्न घातला ताका आतां 1 सिटी काडून घेता। आतां ते कुकरांचे चणे आनी स्वीट कॉर्न गाळून एका तोपान काडपाक जाय। उदक तशेंच दवरूंक जाय कित्याक दुसरी भाजी तितून घालपाक जाय। आतां तितून बीटरूट घालता। बीटरूट सेपरेटूच घालता कित्याक तेजो कलर मागीर दुसऱ्या भाजयांक लागतलो म्हणून। आतां बीटरूट घातला तर ताकाय 1 शिटी काडून घेता कित्याक उदक तापलेलें आसता ती रोखडीच शिटी येता। आतां ते बीटरूट आनी उदक दोनूय तोपान घालता। काट्या कणगांच्यो फोडी आनी नवलकोनाच्यो फोडी त्यो कुकरान घालूंक जाय आनी तितून दुसरें उदक घेवंक जाय फ्रेश आनी तितून 1 शिटी काडपाक जाय। आतां हें उदक मातशें चडूच घेता कित्याक ह्यो शिजल्यो काय ना तितूनच्यो काडून परत दुसऱ्यो फोडी तितून घालपाक जाय। आतां हेका 1 सिटी काडून घेता। आतां गाळून त्यो फोडी त्याच तोपान घालता। सुरण, माडी आनी आळवाच्यो मुंडल्यो त्यो तासून तांकां इल्लें मीठ आनी सोला लावन दवरलेले ते आतां धुवन त्यो घालता आनी तितून 4 आमाडे घालता। आतां तें उदक गरम आसता तितूनच त्यो फोडी घालता आनी 1 शिटी काडून घेता। ते चड शिजना त्यो। आतां तेजी मिरसांग काडटा। 1 नाल्ल मोठो घेतला तेजी 3 कपां सय पडल्या आनी 25 मिरसांग्यो सुक्यो, 3 चमचे कोनफिऱ्यो, 1 चमचो हळद पावडर आनी 1 चमचो आमटाण। हे आतां सगळें साहित्य मिक्सरान घालता आनी उदक इल्लें घालता आनी वांटून घेता। मागीर लागता तशें उदक घालपाक जाय तितून। हे चड बारीक वांटपाक जायना। पयलें उदक थोडेंच घालूंक जाय मागीर लागता तशें उदक घालूंक जाय। अशी वांटूंक जाय ती मिरसांग। मिक्सरान चड जाता म्हणून हांवें ती 2 वांटले। आतां ते कुकरांचे माडी, सुरण आनी आळवाच्यो मुंडल्यो शिजल्या त्यो गाळून काडटा। आतां त्याच उदकान गाजर, मुळो आनी स्वीट पोटेटो घालता। आतां हांकांय 1 सिटी काडून घेवंक जाय। आतां गाजर, मुळो आनी स्वीट पोटेटो तेवूय आतां गाळून काडटा। आतां त्याच उदकान दुदी आनी केळे घालून परत 1 सिटी काडून घेता। आतां गॅसार दवरच्या पयलीं तितून सगळें पयलीं साहित्य घालूंक जाय। 6 हरव्यो मिरसांग्यो घेतल्या त्यो उबे चिरून घालता। अर्दे कप ओली कोथमीर बारीक चिरून घालपाक जाय। आतां तितून हांव तेळफळां घालता। ती बरी धुवंक जाय आनी धाडोवंक जाय आनी ती घालूंक जाय। ताजी तेळफळां घेवपाक जाय सदी ताका चड वास बरो येता। आतां वाटल्या ती मिरसांग घालता तितून। आतां ती सगळी मिक्स करून घालता। मिरसांग घालतकूच मिक्स करून घेवपाक जाय। अशें गॅसार दवरच्या पयलीं सगळें साहित्य घालून मिक्स करीत जाल्यार फोडी तश्यो उरता। दुदयाच्यो फोडी आनी केळ्याच्यो फोडी घातलेल्यो कुकरान त्यो आतां उदका सकट तितून घालता। चवी पुरतें मीठ घालता। गोड 2 चमचे घालता।
आता गॅसार दवरून ते दवळून घेता एकदात आनी मागीर ताका बरो खतखतो येयलो म्हणटकूच जालें तें. आता तितून वयल्यान इल्लीशी 2 चमचे कोथिंबीर घालता. जालें तें खतखतें रेडी. अशें आमी तुळशीच्या लग्नाक खतखतें करता. तांदळाची खीर करता. अर्दे कप बासमती तांदूळ घेतल्या, ते फुगात घालून 2 वरां दवरपाक जाय. आता ते मिक्सरान घालून वांटून घेता. आतां वांटून जालें काय ना ते तोपान काडून घेवंक जाय, कित्याक ते आतां मिक्सरानूच त्या तितून सय वांटून घेता. 1 कप सय घेतल्या ती त्या मिक्सरान घालता आनी इल्लें उदक घालता आनी वांटून घेता. लागता तशें उदक घालून वांटून घेवपाक जाय. आता ते चाळणीन घालून गाळून घेता. गाळून जातकूच परत ते मिक्सरान घालता, परत तितून उदीक घालता आनी परत गाळटा. अशें 2-3 खेपो करपाक जाय. आता गॅसार तोप दवरून 4 चमचे तूप घालता. तूप तापलें काय ना तितून लवंगां आनी तिखी घालता. आता तितून पाव कप शेवयो घालता आनी त्यो तुपार बऱ्यो परतूंक जाय. तांदूळ वांटून पेस्ट केल्ली ती घालपाक जाय. 2 मिनटां ती बरी चाळीत रावपाक जाय. आता तितून नाल्लाचो रोस घालता. रोस घालतकूच ती दवळीत रावपाक जाय, कित्याक तांदूळ घातल्या न्हू पेस्ट ती, नाल्यार गुळे कशें जाता. आता तितून अर्द लिटर दूद घालपाक जाय. देड कप गोड घालता. गोड घालतकूच दवळीत रावपाक जाय. काजूच्यो बियो इल्ल्यो घालता. एक काकडी ती किसून दवरलेली ती घालता. चवी पुरतें मीठ. केसराच्यो काडयो 4 घालता. आता बरो खतखतो येयलो म्हणटकूच जाली ती खीर रेडी. तुमकां खीर आनी खतखतें आवडले जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा. तुळशीच्या लग्नाचो नैवेद्य रेडी आसा.